फॉर इज आमच्या कोंकणीन म्हणटात अन्न वस्त्र आनी निवारो, तीन गजाली. तातले अन्न जें आसा तें परमेश्वराचे कडल्यान सगळ्यांक मेळटा. वस्त्र जें आसा तो आपल्या कश्टान प्रत्येक जाण आपल्याक घेता, मेळयता. सो निवारो दिवपाचें काम आसा पळय न्ही, दॅट इज ऑफ हावजींग बोर्ड. ज्या मनशाक गरज आसा, घराची गरज आसा, निवाऱ्याची गरज आसा, तांकां दिवप घर आनी बरे पद्दतीचें घर दिवप. दॅट वील बी माय प्रायोरिटी. आतां निवारो दिवपाचें म्हटलें जर जाय जाल्यार ते कितले 500, 1000, 1500 जितले म्हण गोंयकार आसात ज्या गोंयकारांक निवाऱ्याची गरज आसा आमच्या 12 तालुक्यांतल्यान, त्या लोकांक तो निवारो दिवप हें म्हजें कर्तव्य जावन आसतलें. फर्स्ट प्रायोरिटी अशें कितें आसतलें ऑप्शन्स फॉर गोवन? ना, आतां म्हाका पयलीं एक रिव्यू घेवचो पडटलो की आमचे कडेन कितले प्रोजेक्ट्स आसात, तांची वस्तुस्थिती कितें आसा, परिस्थिती कशी आसा, ते दिवपाच्या तयारी आसल्या लोकांक दिवन उडोवपाक जाय. समजा काम चालू आसा जर जायत जाल्यार ते एक्सपायर्ड करून जाता तितले बेगीन त्या लोकांच्या हवाली करूंक जाय. जो कितें प्रोसेस आसा तो प्रोसेसूय एक्सपायर्ड करपाक जाय. अशें सदांच आयकता की वेनेवर दीस प्लॉट्स आनी देर इज जे रेट्स चड आसता अशें तेजें कितें बरें आसता? म्हाका दिसना, पूण तरेच पळोवया. आय वील एप्लाय माय मायंड. पूण म्हाका दिसता की प्रायवेट डेव्हलपर जे आसा पळय तांचे पेक्षा नक्कीच हावजींग बोर्डाचे प्लॉट किंवा अपार्टमेंट रेट्स आसा पळय नक्कीच कमी आसूंकच जाय आनी आसतले, नक्कीच कमी आसतले. म्हणून तर लोक प्रिफर करता घेवपाक न्ही. तुमच्या प्रयत्न आनी आसतलो की दुसरें म्हणजे एक हें आसा विचार मुखार, आमचे काही अश्यो झोपडपट्टी एरिया आसात. दोज एरिया ऑल्सो वी वील हॅव टू टॅकल. ते सुद्दां आमी पळोवचें पडटलें की कशे पद्दतीन थंय बरे अपार्टमेंट्स घेवन त्याय लोकांक थंय स्थापीत करपाचे आनी इन एडिशन नवीन लोकूय थंय घेवपाचे. न्यू प्लॉट्स आय डोंट नो. तुमच्या हितून नाही, पयलीं हांव रिव्यू घेतलो की कितले कडेन बाबा